लोकांची कामां वेळार जावंक टायम बावंड डिलिव्हरी. काम करिना त्या सरकारी स्टाफाक घरा धाडप असल्यो शिस्तीच्यो गजाली सरकार चालीक लावंक सोदता. आदीं सीआरएसाची ऑर्द काडली, आतां फायली तुंबून उरच्यो न्ही म्हूण आनीक एक फर्मान. प्रशासकी कामकाजात शिस्त हाडूंक एआरडी खात्याचे निर्देश. कामांची वेळार तड लावंक पारदर्शकता हाडपाचो यत्न. फायली एकेच सुवातेर तुंबून उरूंक जायना. फायली, प्रस्ताव, केशी 3 दिसां भितर तडीक. खात्याच्या पांवड्यार फायलींचेर सल्लो अभ्यासाक 7 दीस. उचेले समितीचे मिनिट्स 3 दिसां भितर योग्य ऑथॉरिटी मुखार येवपाक जाय. खंयची जबाबदारी कोणाक ते मिनिट्सांत स्पश्ट जाय. खर्च उणो करूंक पाटखोऱ्या कागदाचो वापर करूंक जाय. बसकाचे अजेंडा संबंदितांक डिजिटल फॉर्मेटांत, प्रिंट ना. शक्य थंय कागदाचो वापर ना, डिजिटल माध्यमांचो वापर. सगळ्या खात्यांचे सचीव, जोड सचीव, खाते मुखेल्यांनी हे निर्देश बारीकसाणीन पाळचे म्हूण परिपत्रक. खात्याच्या सचिवांनी मंत्र्यांक ते विशीं कळोवचें अशेंय नमूद केलां. हे निर्देश पाळिना त्या खाते मुखेल्यांचेर, ऑफिसरांचेर शिस्तभंगाची कारवाय म्हूण एआरडीची शिटकावणी. प्रुडंटा खातीर लौकीक शिलकार.